Bethlehem yadak piano gran gorib kaolin anquar mori et sobalo Jesus olmolo Jesus asun yeta noi Bethlehem no gran Shantin tomertolo per yakar sanchi etolo बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळजांतान दूख दवरतेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापाक धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं नेवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सर्वोद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक महिमा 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 देवाकून सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोरपोद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार कोत्तांव आमी तुका दिन वाजतांव तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटांव सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळिये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर्वोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा जेन्ना तुजो पूत मनशा सैमान जल्मलो तेन्ना तुज्या देण्यान खरी भक्ती सुरू जाली आनी संपूर्णायेक पावली तो एकलोच सगळ्या मनशा कुळाचो सोडवणदार तो एकलोच मनशांक तुजें देवीक जिवीत दिता ताचे वरवीं आमा समेस्तांक तुज्या जिवितान भरपूर वांटो दी हें आमी मागतां आमच्या सोमयांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक
बागिमोन सुवावाचे पयले चिटिवेले वाचप म्हज्या अपुर्बयेच्या भुरग्यानो शेवटाचो काळ हो एकलो क्रिस्ता विरोधी येवचो आसा म्हूण तुमी आयकलां. आतांच म्हळ्यार जायते क्रिस्ती विरोधी दिश्टी पडटल्या. हातूंत आमकां हो शेवटाचो काळ म्हूण गमून येता. आमचे मदले ते भायर सरल्यात, पूण खरेंच म्हळ्यार आमचे नीस वांगडी ते न्हय आसले. कित्याक आमचे नीस वांगडी जाल्ले जाल्यार आमच्या सांगाता ते रावतले आसले, पूण सगळेच जाण आमचे नीस वांगडी न्हय म्हूण दाखोवचे खातीर हें अशें घडोवंक जाय आसलें. तुमकां जाल्यार देवान मागल्यार आनी सगळ्या वस्तूंचें तुमकां गिन्यान मेळ्ळां. म्हणटच स्वताची ओळख तुमकां ना जाल्ले परी तुमकां हांवें बरोवंक ना, पूण परतेंच तुमी स्वत वळखतात आनी स्वतांतली कसलीच फूट उपजना म्हूण अशें तुमकां बरयता. देवाचें उतर हे जाबाब सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोषूं आनी एक पावट सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोषूं. नवें गीत रचून गायात, परमेस्पराक वाखाणात, शेकान शेक प्रितुमी वयर देवाक सत गितां गायात. जाबाब सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोषूं. सर सगलो आनंद बगूं उल्लासूं आख्खो संवसार खूब बरला दर्या सागर आयकून दिताचो गणगण. जाबाब सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोषूं. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सोप मनीसालो आमनी आमचे मोदें जियेलो, आपणाक मांडून घेतल्या सोमेस्तान ताणें देवाची भुरगीं जावचें देणें केलें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. जुवावा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. अरुंबाक सोबत आसलो आनी सोब देवा सवय आसलो आनी सोब देव जावन आसलो. सुरवातेक तो देवा सवय आसलो. ताचे वरवीं सोब वस्तू रचल्यात आनी रचलेल्या वस्तू मदें ताचे विणें आयकल्लें कांयच ना. ताचे सवय जिवीत आसलें आनी तें जिवीत आजून जावन आसलें मनशाचो उजवाड. उजवाड काळोखान पसरता आनी काळोखान उजवाडाक आटापूंक ना. देवान धाडलो कोण एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुआंव. सगल्यांनी बावाड दवरचे खातीर आनी उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो, पूण उजवाडाशी गोवायकी दिवंक तो आयिल्लो. एका मनशाक उजवाडटलो नीस उजवाड सोब जावन आसलो. तो संवसारांत येतालो. तो संवसारांत आसलो आनी संवसार ताणेंच रचलो, तरी संवसारान ताका ओळखूंक ना. आपल्या मदें तो आयलो आनी ताचेच परचेन ताका मानून घेतलो ना. पूण आपणाक मानून घेतलेल्या सोमेस्तांक आपल्या नांवाचेर विस्वास ठेवतल्यांक देवाचे भुरगीं जावची ताणें देणें केलें. हांकां रोगतान न्हय, कुडीचे वंडावणेन न्हय, मनशाचे कुशीनूय न्हय, पूण देवान जोडून दिला. सोब मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. तो कृपेन आनी स्वतान भरलेलो. ताची मोहिमा आमी देखल्या. ही मोहिमा बापाच्या एकल्याच पुताची खाशा मोहिमा. ताचे विशीं गोवाय दिवन जुवावान आर्दून म्हळें, तो म्हजे उपरांत येता खरें, तरी म्हजे आदीं आसलो देखून तो म्हजे वणवड. अशें म्हणून हांवें तुमकां जाची खबर सांगल्या तो होच. आनी ताचे संपूर्णायेंतल्यान आमी सगल्यांनी घेतला. कुरपेर कुरपा समूत मोइसाचा वरवीं दिली. कुरपा आनी सोत जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यान. देवाक कोणें कधीच पळोवंक ना, पूण बापाच्या गोपान आसा त्या एकल्याच पुतान ताची ओळख दिल्या. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी हीं उतरां वाचता. तुमकां जाल्यार देवान मागल्यान
आनी सगळ्या वस्तूंचें तुमकां गिन्यान मेळ्ळां. देवान आमकां मागल्यान देखून आनी देवान आमकां गिन्यान दिल्या देखून देव सांगता त्या प्रमाणे देवाच्या उतरां प्रमाणे आमी चलूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी हीं उतरां वाचपा ताचे संपूर्णयेंतले आमी सगळ्यांनी घेतलां. कुरपेर कुरपा आनी सोत जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यान. जेजू आयल्या ताणें आमकां कुरपा हाडल्या, आमकां सोत दाखयला. ही कुरपा आमकां मेळ्ळ्या देखून देवाक आमी आर्गां दिवया. स्वता प्रमाणे चलोंक देवाचो आदार मागुया. आमेन. उंडो बायणान आमी आयल्या, अंत्रेकान गोपून दिता. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान ओ उंडो भेटयता. रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासनां देवाक सोयी, सासनां देवाक सोयी. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नागसोरो भेटयता. दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिमोन. सासनां देवाक सोयी, सासनां देवाक सोयी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपूत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें नांव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, खरी भक्ती आनी शांती तूंच आमच्या काळजांनी उपसयताय. ह्या योजना वरवीं तुका मोहिमेवून देवा फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुठान बांदो घेवन विस्वाशीपणान एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक विनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सरपूत वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सतकाळी आनी सदताय आमी तुका विनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत सोब मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानांतल्यान किरकोळ दोऱ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश पावतलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचो आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सोड दरबारा सांगती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गांनी संसार बदल्यात तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय.
sporace navi yetata kasoi uns sorgi tu kasoi soi tu kasoi soi. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इल्लेणी बुश्ट कोर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरींच्या वंशातूच ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची खालस, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचे मोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वाडोवतलें, हें म्हज्या उगडासा खोरा. Bavataco good purgotunya Jesu melo Jesu jibon sala Jesu novian yetolo Jesu novian yetolo. Bapa जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळे स्पोरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पायेवंक बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासत धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां तुजे इश्टा कुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवान मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांचे सांगाता. तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसतात आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
सोच येताय आणि राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळून. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास्त हाडिना जावं पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणान पयल्यान ती सुबागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोब मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. तूं सर्गीचे वर्सांनीचो उंडो परदेसांत तूं सर्ग आमच्या काळजांचो. ये सोदांकाल जातूं गिरास आमचो तुजे विने आमच्यान जियोन असो. एक फामील एक पाय तुजी भुरगीं आमी एकेच फामिलीचे आमी सांदे. बसोन आतां तुज्या मेसार सोगलीं खांग सर्गीचो उंडो आमचे आवडे. सोड पदवेदारा आनी काकुटकार देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सदेस्परा आमच्या बाबा तरेतरेचो आदार दिवन तुजे प्रोजेक्ट तूं सांबाळटाय आनी चलयताय. तो तुजे काकुतीन आतांच्या आनी फुडल्या मायतान आमकां ओकोत मेळून दी. हे पळय ह्या सर्त्या जिविताच्या देण्याचो गरज तो आदार घेवन अदीक व्हडा विस्वासान सासणाची देणी जोडूंक आमकां फुडें वचोशी कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं. सर्पोद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
नाताळांच्या वेळार आमी भावा भयणी सगळीं येता आनी नमस्कार करता सुर्गीच्या सोडवणाराक बाळकाचे जेजू आमच्या काळजांत यो कोर आमकां निर्मळ पवित्र बाळकाचे जेजू आमच्या काळजांत यो कोर आमकां निर्मळ पवित्र मोल भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचें भरपूर बेसांव होतो आमेन.